आज तुम्ही पळयतात तिथी भोजनाचें जेवण आमची सगळी पेरंट्स करता. हांगर भाजी चालू आसा करप. मातशें पळया गो तोंडाक दाखया. ही आमची भगिनी आहा ती कातूंक बसलेली आसा. ही आमची थोडी जाणां आसा ती पळय कितें तरी नाल्लाचें उदक ओतयता. अशे तरेन आमचें जेवण करपाचें जोरान चालू आसा. आनी हे आमचे प्रिया पळय दाळीचें वरण शिजयता. हाय प्रिया.